फाटी एक कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ली रिगार्डिंग एक कॉलेजीची आनी फादरा अगेन्स्ट ते कितें एक्झॅक्टली ना ते नायले आमगेली न्यू कॉलेज येता आनी पार्किंगा लुगरा सो तेमी ते फाउंडेशन बरो होंड मारलो आहा तेमी आनी थिंग एकलो सांगता तेंगे सगळीं घर बुडलें म्हण ती फोट ह्यो बरो ते वाड्या वयलो रातवाड्यांतलो दुसरें म्हणटा जाल्यार ती एकली बायल सांगता ते सरपंचा पयलो ते लूज मोशन जालो आनी ती फोट खबर ती फोट खबर कितें हांव सरपंचाक उलयलो ते म्हणटा आपण ते बायले वळखना म्हणटा ती कोण बायल म्हूण आपण नाका ते मुद्दम शिकयलें हें अशें करून सांगोन तेगे नांव पिड्यार करपाक तिसरें म्हणून आनी तिसरी खबर म्हळ्यार थिंगा हावजी खबर हाडी एकल्यान हावजी तो म्हणटा 3 हावजी जाले आनी फादरान खंय 3 जाणां तिगांय कडेन 1-1 लाख घेयला आनी फर्स्ट गोंय स्टार्ट करपी हावजी फादर खंय टोर्नामेंट आमी केल्लो आनी तेजे पयलीं एंगेज जाल्ली 2 तारखेक लॉरी तेंगेली जानेवारी आनी आमगे 18 जाल्ली आनी ग्रँड हावजी सगळो लोक हॅपी जावन गेल्लो फादरान हावजी केलें ना आमकां फादरान 1 रुपये मागिल्लो ना आनी हांव फादराक कांय दिल ना हें हांव तुका हांव सांगता फादरान कितें पयशे बीन घेतले तुमचे कडेन आमकां फादरान पयशा खबर विचारना आनी आमी फादराक 1 रुपये दिलो फादर कितें आमकां पयशे मागतलो तो मनीस सांगता फादरान हावजी केले टोर्नामेंट आमकां ते आनी फादर कितें हावजी करता थिंगा लोकांनी मातशें चिंतूंक जाय थिंगा कित्याक म्हाका जायते फोन येताय भायर सावन अरे फादरान पयशे केले फादरान पयशे केले वय थिंगा विचारताय फादरान पयशे केले फादरान आमकां 1 रुपये गेलो ना आनी फादर कितको पयशे घेतलो ते बेश्टें कित्याक हांव पिड्यार करपा जाय तें फादराचें फादरान आमी टोर्नामेंट करपा दिलो तो उपकार दिलो आमी 2 पाट जाले दोन पाट करपा थिंगा टोर्नामेंट एवरी इयर करपा दिलो तो तेका आमी व्हड उपकार मानता कित्याक आमी जाग दिलो तो येदो जागो थिंगा मेन सेंटराक आमी फादराक पयशे दिले ना आनी कोण प्रूफ आहा म्हण आनी दाखय म्हण सांग प्रूफ फादरान पयशे गेले म्हण आनी तो मनीस म्हणटा 3 हावजी जाले मग 3 खंय जाले हांवें वचोन सांगिल्लें ताका 3 खंयचे हावजी जाले काय थिंग 2 हावजी जाले आनी तोच मनीस गेल्लो थिंगा आपण करता म्हण तेका दिवना फादरान कित्याक फादराक जाय ते फोन्यांत येयले ती हावजी जाल म्हणटरी तें गॅमलींग स्पॉट केलें काय म्हण आनी हांव फादराकूय सांगून सोदिता गॅमलींग स्पॉट ओके म्हाका पयलीं वयले तेणें सांगिल्लें अशे भाशेन फोन येताय म्हण आपणा लोकांले आनी हांवें सांगलें फादर हेजे मुखार कोणाकूय दिनाका आनी आमी तुजे पर्यंत केन्ना येवपा नाय म्हण कितें हावजी करपाक सो तेज भाशेन हिंगा इगोर्जी लुगरा जायत कोणी गॅमलींग जायत गॅमलींग चलता लाखांचे आनी करोडांचे म्हयन्याक करोड जातले ते मोडक्याचे तेंय मातशें फादराक सांगता हांव लोकांक सांगता हांव मातशें ते फादराक तुम हावजी जाले 2 हावजी जाले लोकांक सगळ्यांक फोन येवपा लागले फादराक म्हणजे हावजी थिंग गॅमलींग एकदम इगोर्जी कंपाउंडाक हें कोणाक म्हण हावजी तेज भाशेन मातशें मोडक्याकूय लागून फोन मारे हांव लोकांक सांगता ती तुमी हावजी केल्ली हें तुम गॅमलींग म्हूण मानून घेताय वा तुमी लेजरा म्हूण केल्ली ना बेश्टी तें चोवपाक केल्ली कित्याक कसलें हावजी करपाक कसलें इव्हेंट करपाक मातशें घोटसाणी आसूं जाय ती अशें करून कापासाची आसूं जाय ती कित्याक तितून भरपूर पयशे मेळपा जाय एक पाट प्रॉफीटूय जाता आनी लॉस जाताय ते आमी गॅमलींग अशें म्हण करून आमी सांग नॉर्मल टोर्नामेंटा भाशेन केलो ती चोवपाक आनी आमी लोकूय एकठांय करलो जाय आसलो आनी ते हावजी पळय लोक जाला तेचो नावेनी आजून खंयच्या इव्हेंटा लोक जालो ना 18 तारखेक जानेवारी व्हॉलीबॉल फायनल आसलें पार्किंग हे सायडीन आख्खें 2-2 किलोमीटर पयस लोक गाडयो लायन चलोन येयल्ले आनी दुसरे हिंगा उदो सोडले आनी बुट्टी येयली म्हणून ना तो रातवाड्यान तुलो थिंग एकलो सांगता फादरान खंय कॉलेजी होंड मारला आनी ते मागीर ते साक्षान करपाक थिंग आख्खें उदक सोडो तें पंप लायन आख्खी रातवाड बुडल मो ते एका इंचाला रोकडो फोन मारलो लॉरी कितें हेल्प करपा जाय तेणें म्हणून एक दोन घर बुडल ना ती एक फोटी आहा आनी दुसरी फावट ते बायलेली फोट ती फोटी माता सरपंच लूज मोशन जाला हें जालां तें जालां सरपंच एक बायले वळखना पयलीं सद्या